तू कौन है? हाँ क्या करना है अभी? गिरा अभी क्या करने का? हाँ कौन सा है बुलाओ आपको। आणि एक साइडीने तुटला नाही की होते बीम बीम अरे कोण सुपरवायझर कोण असतात? हॅलो धंदो प्लायवूड विकपाचो सांगले नवी कुंडली वो कमर्शियल पोचे असो वचपाचो खरें पकडा न्ही तो धंदो जातो इतल्या वर्सां धंदो करता कितल्या वर्सां धंदो करता 40 वर्सां तुजे परत चड काल गोंयचो जर पडला जाल्यार गोंयचो शाहजहान हेज टू बी आउट ऑफ द जॉब तुका सांगलें बरें हात शाहजहान हात बरे बांदून ताजमहल हात कापिल्ले पडिल्लो जाल्यार कितें करपाचो तीच जस्टीस जाय न्ही आतां PWDचो MP बूक व्हाईट पेपर मागता हांव निलेश काबराला व्हाईट पेपर ताणें फाल्यां सकाळीं व्हाईट पेपर प्रेजेंट करचो बिफोर द हाऊस बिगिन्स थोडे दीस लागपाक गरज ना थोडे दीस तुमी कूक करतले कांय कोणाक वी हॅव नो फेथ इन दीस गव्हर्मेंट थोडे दीस कित्याक लागतले आज हांव ताका सर्टिफिकेट दिता मरे तो इनवॉल्व ना म्हणून हांव दिता सर्टिफिकेट ताका ताका व्हाईट पेपर दिवपाक कितें टायम एक थंयच्यान वयल्यान फोन येवन प्रेशर येवपाक ना अशें न्ही तशें न्ही म्हणून गिल्टी मनीस जो आहा पळय ताजेर एक्शन जावंक जाय आनी गोंयांत गिल्टी मनशांचेर एक्शन जायना हें आमकां सगळ्यांक खबर आहा गोंयांत न्याय म्हणटा तो ना आनी हें जें जालां आनी सरकार जें आतां भितर तें टायल आनी हें करता हें सगळें पडपाचें आहा कोणाची गॅरंटी ना कोलोसल वेस्ट ऑफ मनी चार्ल्स कोरिया फाउंडेशन हॅड अप्रोच द गव्हर्मेंट की आमी तुमकां एडवायस दितात आनी यू कूड गिव इट दे वर डुईंग प्रो बोनो म्हळ्यार फ्री ऑफ कॉस्ट तांकां घेवंक ना आनी आनी वचून एक खंयचे तरी हाडला मिस्त्रीक आनी ताणें काडला आनी उडयला आं तो टॅक्टॉन म्हणटा ताणें व्हडलें कांय करूंक ना व्हडलीं कामां करूंक ना ताणें तो असोच तो सगळो गोलमाल कंपनी आनी हाजें आनी कितें कितें आहा तें कळटलें ह्या दिसांनी काडटले आमी कितलो खर्च थंयच्यानूच येतले मरे आमी टायम आसा कित्याक is left. Do you think this is 10% remaining? The percentage आमकां शिकची पडली पडते इश्कोला करचे पडले म्हाका दिसता 10% जाला 90% सारकें कितें आतां सांगतलो परते वचचें पडलें न्ही नाल्यार इश्कोलाक हां खंयच्या बेसिसाचेर परतो परतो म्हणटलो आतां सुरू हांवें तांचो स्टेटमेंट पळयला की कसली तरी काँग्रेस कसली काँग्रेस ती डिसेंबरान जाता कसली काँग्रेस शुअर म्हणटा तो मुख्यमंत्री कसलें तरी बरें उतर परत हांवें एकदां तुमकां सांगता की ती काँग्रेस जातली तेन्ना ते मुद्दाम सांगता अशें तें आहा मरे प्रुडंटाचें आहा मरे तें मागीर तें पळयलां मरे खंय रे तें डिसेंबर आतां आमी पावले जुलय मरे वयर आयुर्वेदा काँग्रेस मागीर आयुर्वेद बी जालो सगळो करा हाजेर हें पयशे खावपा खातीर एक बरी बिल्डींग ही आनी काबार केल्ली सारांशाचो हो पयशे खावपा खातीर चार्ल्स कोरियान केल्ली एक आयकॉनीक बिल्डींग आनी काबार केली